काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हांगच्यान उदकाची लायन गेल्ली आनी जेन्ना उदकाची लायन घालपाची आशिल्ली तेन्ना PWDच्या ऑथॉरिटीन ताका सांगिल्लें की रस्तो खंयच खणप ना आनी खणपाचोय बी जर पडलो जाल्यार तुमी सिमीट किंवा डांबोर घालून तो लेवल करून दिवपाक जाय म्हूण कॉन्ट्रॅक्टरान हांगा सगळ्याक खणून घालें पूण ताणें डांबोर घालिना आनी सिमीटूय घालिना आनी ताणें तशेंच सोडिल्ल्या कारणान हांगा खुबशे लोक पडटाले किंवा पयर एक फॅमिली हांगच्यान वताली स्कुटरीन ती पडली आनी हो न्यूज आमी इन गोवाचेर हायलायट करून दाखयलो ताजे नंतर ऑथॉरिटी खंय तरी जाग आयली आनी PWDचे JE उमेश नायक हाणें ताबडतोब एक्शन घेवन हांगा फुल्ल डांबोर घाला आनी 2-3 कडेन डांबोर घालून लेवल केला ताका लागून तांकां लोकांनी थँक्यू म्हणलां आनी त्याच बरोबर इन गोवाकूय थँक्यू म्हणलां कारण इन गोवाक लागून बरीचशी कामां जावपाक लागल्यात पूण सरकार आनी PWD जी ऑर्डर दिली ती कॉन्ट्रॅक्टरान खरी म्हणटा मानपाक जाय आशिल्ली पूण आयज काल कितें जाता की कॉन्ट्रॅक्टर आसात ते गब्बर आशिल्ल्यान आनी तांची पॉलिटिशियना कडेन वळख चड आशिल्ल्यान ते खंयचेच ऑर्डर मानपाक तयार ना आनी जरी ऑर्डर मानली ना जाल्यार सुद्दां तांचेर कारवाई करनात अशें आतां लोक उलयतात त्याच बरोबर सरकाराची जर ऑर्डर आसा जर ती जर कॉन्ट्रॅक्टर मानना जाल्यार तागेलें बील बी स्टॉप करून दवरपाक जाय अशें लोक मागतात कारण कोणी जर पडून हातपाय मोडलो जाल्यार ताजी फॅमिली काबार जाता पूण कॉन्ट्रॅक्टराक आनी ऑथॉरिटीक काय लॉस जायना ताका लागून जो कायदो पाळना ताका ब्लॅक लिस्टान घालचो असो बी लोकांनी डिमांड केला इन गोवा खातीर विशांत गांवकर काणकोण।